आत्र पैन हंगा एक्सिडेंट जाता सो हजे कॉज कितें आनी पंचायतीन ह्या संदर्भात कितें उपाय योजना केल्या सर आमी सगळे लॅटर आमी ऑलरेडी हेका केल्या कोणाक गोवर्मेंटाक आमचे आमचे परेन आमगे सगळे पावला आनी हो सामको एक्सिडेंट झोन जाला हो इतले आमी ट्राय केल्या येवन आमी स्पीड ब्रेकर घातले तरी आमचे कडेन हें जायना जे पळय जेंच्यानी पळय गोवर्मेंटान पळय पयलो पळय तो प्रोजेक्ट वयल्यान पळय केल्लो न्हू तो रॉंग प्रोसेस तो म्हणून आयज एक्सिडेंट जाय हो एक्सिडेंट जावपाक कारण ही गोश्ट आज कसो कितें एक्सिडेंट जालो आतां एक्सिडेंट आतांच न्हू हो चालू जालो हें सर आतां आजचो एक्सिडेंट कसो कितें आजचो एक्सिडेंट कसो कितें जालो आतां पळयता बस आशिल्ली न्हू ही बस रावल्ली हांगा तेका जो ट्रक येयलो तेजेर कंट्रोल जाय तुका येता लोडाचे ट्रक आसलो ते डायरेक्ट येता आनी दोनी वटेच्या सायडीन बस आसले म्हणजे ते तांकां आनी चान्स ना अशें आसा हांकां हांकां म्हाजी हितून म्हाका हांव सरकाराक सहज हें पयलीं सांगता मातसो आमचो आमचो कितें हें पळय प्रोब्लेम कितें आसा न्हू हो सॉल्व करून दाखय सांगचो म्हणून पूण आतां कोणाक कितें मार बसला मार बसला तेंगेल्या हांकां ड्रायव्हराक मार बसला हांकां हांच्या बसीचे वाल्याक मार बसला आनी तांकां खंय व्हेल्या सद्या हॉस्पिटलायज जाल्या आं हॉस्पिटलान बी व्हेल्या हॉस्पिटलान व्हेल्या सगळे तांकां हॉस्पिटलान व्हेल्या कितले जाणांक बरें हें आल्या मार बसला एक दोग तीन जाणां मार बसला पयरूय तसो एक्सिडेंट एकटो मेजर मार बसला पयर एकटो फाटल्या दिसांनी एकटो मेळ्ळोय बी हांगा मातशें हेजेर सरकारान सामकें दखल घेवचें सरकाराक रिक्वेस्ट करता हांव आमदाराक रिक्वेस्ट करता हांगा कितें जर तेंच्यानी हांगा तृप्त पयलो आमचे हांगा हें करपाचें तेंच्यानी सोल्युशन काडचें हांगचें रोडाचें आतां कितले जाणांक मार बसला आतां कांयच न्हू म्हळ्यार पांच स एक्सिडेंट जाले हे दोन तीन म्हयने ह्या बसींतले कितले जाणांक मार बसला आतां हे आतां बसीच्या एक चार पांच जाणां मार बसल्या हॉस्पिटलान व्हेल्या तांकां असो हॉस्पिटलान व्हेला ट्रकवाले न्हू दोगूय येता तेंकाय मार बसला ते आतां चड मार बसला कारण कितें जाणा आमचे गांवचे हांगा लोक रावता उबे तो मोठो प्रश्न कसो ना जो जो पळय हांगा लोक रावता न्हू तेंकां मार हांगा रावता एका बसी येते आमी खूब ट्राय केले बस स्टँड म्हणून येवच्यान केलो बस स्टँड सकयल घालपाक ट्राय केला आमी आमचे पर्यंत आमी ट्राय करता पण जे पळय पळय हांगा हें आसा न्हू कितें सकयल देंवपाचे हें आसा न्हू तेंकां तें हें ना लिमीट ना आमची येता वन वे म्हणटा तें पण आमची येता वयरूय आमचे गाडी वता आमचे गांवची गाडी आसा न्हू गांवांची आसा तेंकां रूट आसा हो म्हणून